नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकाराच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कासावले टोंटे मरोड वाठारांत बेकायदेशीर कत्तलखानो चलोवपी अब्दुल आनी शब्बीर बेपारीक केले अटक. तिगा मशीनची केली सुटका. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पूजान केल्ले आरोप फटीचे आशिल्ल्याचे सांगून आयएएस अधिकारी निखील देसायान केला मानहानीचो दावो. आपूण जाप दिवपाक आसा तयार, सांगता पूजा. आयतारा जाल्ल्या वार्काच्या ग्रामसभेत साबार विशयांचेर जाली चर्चा. दर्यादेगेर स्थलांतरीत बेकायदेशीरपणान वेवसाय केल्ल्यान थळाव्यांक सोंसचे पडटात त्रास. ह्या प्रस्नाचेर जाता तितले बेगीन काडचो उपाय, थळाव्यांचे ग्रामसभेत गाराणें. मडगांव कोकण रेल्वे पोलिसांनी सुरतकलच्यान मत्स्यगंधा एक्सप्रेस रेल्वेंतल्यान आयिल्ल्या 4 खाप्या चोरांक केली अटक. दुबावितांकडल्यान चोरयेचे सुमार 50 लाखांचे भांगर आनी 34,500 रुपया रोख केल्यात जप्त. काकरा वाठारांत उप्रासला उदकाचो प्रस्न. घरांक नळ जोडणी आसून लेगीत उदका खातीर काडटात वळवळे. दिसाक 2 वरां तरी दियात उदक, मागतात थळावे. शेतांचें लुकसाण जाल्यार शेतकारांक 31 डिसेंबरच्या पयलीं मेळटली लुकसाण भरपाय, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. नोकऱ्यो तयार करपा खातीर सहकार क्षेत्र म्हत्वाचें, कॉपरेटिव्ह वीक कार्यावळींत उलयले मुख्यमंत्री. आता पळोवयात खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पूजा नायकान केल्ले आरोप फटीचे आनी बनावट आशिल्ल्याचें सांगून आयएएस अधिकारी निखील देसायान पूजाचेर मानहानीचो दावो केला. नोकरे खातीर पयशे घेतल्या अशे फटीचे आरोप करून बदनामी केल्ल्यान आयएएस अधिकारी निखील देसायान ॲडव्होकेटा मार्फत पूजा नायकाक कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. मात हे विशीं आपल्याक कायदेशीर नोटीस मेळूं ना, पूण आपूण जाप दितली अशें पूजा नायक सांगता. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब स्कॅमांतली मुखेल दुबावीत पूजा नायकान केल्ले आरोप फटीचे, बनावट आनी निराधार आशिल्ल्याचें सांगून आयएएस अधिकारी निखील देसायान पूजाचेर मानहानीचो दावो केला. नोकरे खातीर पयशे घेतल्या अशे फटीचे आरोप करून बदनामी केल्ल्यान आयएएस अधिकारी निखील देसायान ॲडव्होकेटा मार्फत पूजा नायकाक कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. पूजान 72 वरां भितर लिखीत प्रसार माध्यम तशेंच सोशल मिडियाचेर भौशीक चूक मागची, नाजाल्यार फौजदारी कारवाय करतले अशी शिटकावणी ह्या नोटीसे वरवीं दिल्या. मजगतीं, निखील देसायान आपल्याचेर मानहानीचो दावो केला तो आपल्याक सोशल मिडिया वरवीं मेळ्ळा. हे विशीं आपल्याक कायदेशीर नोटीस मेळूंक ना, पूण आपूण जाप दितली अशें पूजा नायक सांगता. तशेंच मुख्यमंत्र्यान आपल्याक सपोर्ट करचो असोय उलो पूजान मारला. आयकात. आयज निखील देसायान म्हाजेर एक तेजे अब्रू नुकसानीचे पोस्ट केला. तो म्हाका सोशल मिडियांतल्यान मेळ्ळा. म्हाका अजून लिगल नोटीस अशें कांय मेळ्ळी ना, सो तेजेर हांव आन्सर करतलें. आनी गोवा पुलीस म्हटल्यार की तुमकां नार्को टेस्ट दिवचे पडटले, सो तेजेरूय हांव तांकां 100% सपोर्ट करतलें. आनी हांवें दोन म्हाजे मोबायल नंबर तांकां दिल्ले आसा, सो तेजेर फूल इन्क्वायरी जावची अशी रिक्वेस्ट करता. हांव खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक इनवॉल्ड ना. हांव अमीत पालेकर सरा कडेन हेल्प, हांव आनी म्हाजी फॅमिली अमीत पालेकर सरा कडेन हेल्प मागपाक गेल्लीं आनी तेणीनूय म्हाका पार्टी लेवलाचेर न्हू की हांव मनीस म्हणून हेल्प करता म्हणून प्रॉमीस केल्ली आसा. आनी हांव सीएम सरांक रिक्वेस्ट करता की तेणीय म्हाका सपोर्ट करचो की हांवें जे लोकांचे पयशे घेतलेले आसा ते फुडें कोणाक पावयल्ले आसा, तेंचे कडल्यान म्हाका ते परत मेळोवन दिवपाक हेल्प करता. Bureau report, Gomantak TV. आयतारा वार्काच्या ग्रामसभेत साबार विशयांचेर चर्चा जाली. वार्का दर्यादेगेर स्थलांतरीत लोक बेकायदेशीरपणान वेवसाय केल्ल्यान थळाव्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडिल्ल्यान हाचेर उपाय काडपाची मागणी ग्रामसभेत जाली. तशेंच गांवांतल्या रहेजा हावसिंग प्रकल्पाचेरूय थळाव्यांनी खर विरोध करत प्रत्येक ग्रामसभेत थळाव्या आमदाराक लेगीत आपोवपाचें सुचयलें. आयतारा वार्काची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत स्ट्रीट लायटी, दर्यादेगेर बेकायदेशीरपणान चलपी वेवसाय आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाली. दर्यादेगेर जावपी बेकायदेशीरपणान वेवसाय लोकांक सतावपाक लागला, जाका लागून थळाव्यांनी हाजेर उपाय काडपाची मागणी केली. हाजेर बेगोबेग उपाय काडून पुलीस गस्त वाडयतले अशें सरपंचान सांगलें. ग्रामसभेत गांवांतल्या रहेजा हावसिंग प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध केलो. तशेंच थळाव्या आमदाराक लेगीत ग्रामसभेत आपोवन गांवांतल्या हुमकळत आशिल्ल्या कामा विशीं तांकां प्रस्न विचारपाक जाय अशेंय थळाव्यांनी सुचयलें. म्हयन्या म्हयन्याक कार्ड घेवपाचें आनी तें कोणें वस्ती घेवपाची, कोणें पंचायतीनूच घेवपाची. आनी हे लामाणी जे दर्याक जे बसताय आनी भोंवताय ते बंद जातले. आतां केळशे ते म्हणटाय दर्या कडेन एक मनीस दवरा, तेश कोन आमी एक मनीस दवरया. आनी आमचे वार्किंगार जे कोण कोणाक चोयताय जाल्यार तेणी फोन मारपा जाय कोणाक, तुमकां पंचायती मनशां या तो कोण पण मनीस आसतलो तेका, आनी तेका सांगपाचें बाबा हे मनीस आयले जाल्यार तुमी पुलिशी हाडाय, त्या लामाणे वयतले. दुसरें, हिंगा जे बसकी बसताय फेरयां बी बसतले ते तेका आमच्या पंचायती मनीस जावन एक दिसा पळय फेस्तां बसताय न्हू, पंचायती मनीस जावन कलेक्शन करें. बसकी आनी पावणी नाका, कित्याक कितें जाता, बसकी जे आतां पावणी घालताय तेजो म्हाका जाय आसता तो फायट करपाक, आनी तेका लागून मनीस घालता येडे दुसऱ्या मनशांक लामाण्या हेका तेका, आनी हे मिनसेन्स जाता. सो म्हाका दिसता पंचायती इनकम येता तो इनकम बंद जालो जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, पूण वार्कीकारांक फायदो जातलो अशें दिसता म्हाका. बरें गजाल. व्हड इश्यू जालो तो सारको बोवाळाचो. लामाणी म्हणल्यार कितें, आमकांय तांकां हें कोन्नाय येयाय तुम बिजनस कराय म्हूण, सो ती बिचीचे भोंवताय. आनी हांवें ऑलरेडी पुलिसांक लेटर केल्ली, ते लामाणी बी आहाय तांकां दाणाय, पुलीस पेट्रोलिंग ऑलरेडी चालू आहा. आतां ती लामाणी आम एवरी टायम आम बिचीक काय आसता, ते म्हणल्यार कोणूय मनीस दवराय, बट सजेशनाय तांकां वयता जाल्यार ते आमकां सजेशन सारकें सांगपाकूय हें जायनाय. सो आतां आमी चोया आमगे मिटींग एकू काय ना आमी डिसिजन. ड्रग्स बी मारता बी म्हणून थंय हें जाता. तशें म्हणटाय ते. आतां आमी एक लेटर आमी ऑलरेडी पुलिसांक केली, पुलीस पेट्रोलिंग कोराय म्हूण आनी आनी स्ट्रॉंग कोराय म्हूण. मातशें पुलीस पेट्रोलिंग वाडयल्यार खूब बरें जातलें, मातशें इशू थोडे सॉल्व जातले. आनी ब्लँक स्पॉट आहाय थिंगा स्ट्रीट लायट वो कितें घेवन आमी थिंग चोयतले. टेंडर आतां कितें केलें तुमी? आतां टेंडर घालपाचो लोकांक दिवपाचो काय कितें? बोस्कीचो न्हू? बोस्कीचो. हय, बोस्की लागून थिंगा बोवाळ जालो, कित्याक 4 लॅक्सांचे सो स्टार्ट जाल्ली. तेम लायक एलिगेशन जालें, ते आम स्टार्ट केलें म्हूण, ती आम स्टार्ट केली ना. सो ती लास्ट टायम कितें ती स्टॉप जाल्ली, तेजे सावन ते पावणी स्टार्ट जाता. तुमी एकमेकाच्या भिऱ्या पोण तुमी जाण पावंडी वाडयताय, पंचायत वाडयना ना म्हूण, पंचायत हें कोना बाबा तूं वाडय तूं वाडय म्हूण, ते जाण वाडयताय. आनी आतां तेच मनीस येन बोस्की घेवपा मनीस आहलो चोय, सो तोच तो पार्टिसिपेट जाल्लो, तोच येन थिंग बोवाळ घाता, आम वाडयल म्हूण, 4 लाख आम वाडयल ना. तेम तेंगे भिऱ्या पोण 5,000 10,000 अशें करून वाडयत वाडयत घेवन ते 4 लाखांचे पावला. इवन आमी तांकां सजेस्ट केली, तूं कित्याक वाडयताय काय म्हूण, तुमकां जातो काय म्हूण, तरी पण ते आमकां एलिगेशन तेंकी शो ऑफ करपा जायो. येन थिंगा हेच मनीस येन थिंगा पावणे वाडयत रावताय पार्टिसिपेट जायन, आनी मागीर तांकां जायना म्हणटगीर, तांकां मेळना म्हणटगीर मागीर सो एलिगेशन घालपा पावता. रेईच्या इशू येयल्लो थिंगा, इशू येयल्लो म्हळ्यार तो पॉयंट आम हें करपा ना कित्याक तेणें म्हणल्यार आम कंप्लेन्स कितें केला, कितें एक्शन घेयला तेजेर येयल्लो पॉयंट. आनी तेक तरी जाय आम तेंच्यान आमचेर आरटीआय मागोन व्हरो जाता. आम कितें केलें तेम आमकां कंप्लेन केली, थिंग काम चालू आहा म्हूण, जेसीबी येयला ओके, जेसीबी येयला आनी काम चालू आहा म्हूण. सो आमी तांकां तेन्ना ती येयली तेन्ना विलेजर्सांक लेटरीचे हांवें तांकां स्टॉप वर्क नोटीस धाडलो. सो आमी तो थिंगा स्टॉप करूं, सो तेम आमी रिप्लाय केलें थिंगा कांय काम चालू ना, ओनली थिंग कितें बुशीस जालें तें क्लियर केलें म्हूण. आनी तांकां जाय जाल्यार ते रिपोर्ट आमच्यान आरटीआयचे मागून व्हरोन जाता. तो फातराडे सँड आसलो कितें जालें? फातराडे सँड ड्यून्स हांवें तेंय सांगलां, हांवें सगळें प्रेसूय दिल्लें. आमी पंचायतीन कितें अलाव केलें ना, पंचायत कित्याक ना थिंगा. हांवें म्हणल्यार रेजोल्युशन गेलें, रेजोल्युशन थिंगा पीडब्ल्यूडी आमी धाडलो आहा थिंगा रोड करपाक, सँड ड्यून्स डिस्ट्रॉय कर वो वेजिटेशन डिस्ट्रॉय कर म्हूण हांवें कोणा परमिशन दिलें ना. Bureau report, Gomantak TV. Madgaon Konkan railway पोलिसांनी सुरतकलच्यान मत्स्यगंधा एक्सप्रेस रेल्वेंतल्यान आयिल्ल्या चार खाप्या चोरांक अटक केल्या. दुबावितांकडल्यान चोरयेचे सुमार 50 लाखांचे भांगर आनी 34,500 रुपया रोख जप्त केली. हे चारूय दुबावीत हरियाणातल्या सहाशी गांवांतले आशिल्ल्याची म्हायती रेल्वे सुरक्षा पोलिसांनी दिली. पळयात. मडगांव रेल्वे सुरक्षा दळा कडल्यान हरियाणाच्या चार खाप्या चोरांक अटक केली. दक्षिण पश्चिम रेल्वे सुरक्षा दळा कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मडगांव रेल्वे सुरक्षा दळा वतीन ही कारवाय जाली. चार खाप्पे गुन्यांवकार प्रवाशांचे सामान चोरून सुरतकल कर्नाटकाच्यान मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर देंवताले अशी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत रेल्वे सुरक्षा दळाच्या अधिकाऱ्यांनी सापळो रचलो आनी दुबावितांक ताब्यात घेतले. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान 12 कांकणां, चार हार, दोन नेकलेस, एक मंगळसूत्र, चार भांगराच्यो सरपळ्यो, एक मोतयेची माळ, स कानांतली, चार मुदयो अशे सुमार 50 लाख रुपयाचे भांगरा वस्ती आनी रोख 34,500 रुपया जप्त केले. तशेंच दुबाविता कडल्यान 2 पॉकेट कटर लेगीत जप्त केल्यात. रेल्वे सुरक्षा दळान केल्ले चवकशेंत हे 4 दुबावीत हरियाणांतले आशिल्ल्यान हे साहसीक गँगाचे वांगडी जावन आसात. ही टोळी रेल्वेंतल्यान प्रवाशांचे सामान चोरतात खंय. 11/2025 ह्या रोजी इन्स्पेक्टर मनोज कुमार यादव, मंगळूर सेंट्रलचे इन्स्पेक्टर, आम्हाला सूचना दिली व्हॉट्सअपवरती की 7 लोक चेन्नई ते मँगलोरच्या दरम्यान शोरनूरच्या इकडे एका ट्रेनमध्ये एका पॅसेंजरला लुटून म्हणजे चोरी करून त्याच्या बॅगेतनं 50 लाखाचा ऐवज सोनं ते घेऊन पळून गेले. CCTVच्या आधारावरती त्यांनी पाहिलं की हे लोक सुरतकलवरनं 12620 मत्स्यगंधा एक्सप्रेस जी मंगळूर सेंट्रलवरनं मुंबईला येते ती गाडी बोर्ड केले होते. तर त्याची बातमी आम्हाला दिली. त्यानुसार आम्ही मडगाव स्टेशन येथे सापळा रचून आमची RPFची टीम संध्याकाळी 8:30च्या दरम्यान 4 लोकांना गेरबंद करून ताब्यात घेण्यात यशस्वी आहे. त्यांच्याकडं दरम्यान आम्ही इथं आमच्या RPF ऑफिसमध्ये आणून जेव्हा झडती घेतली तर एका इसमाकडून आम्हाला त्यांनी चोरी केलेल्या ऐवज आम्हाला भेटलं, ज्याची किंमत त्यांच्या सांगण्यानुसार 50 लाख रुपये होते. याच्या अतिरिक्त त्यांच्याजवळ 4 मोबाईल, 34,500 रोख रक्कम आणि त्यांचे आधार कार्ड आणि 2 कटर भेटले. तर त्याचं सविस्तर माहिती आम्ही मग मंगळूरला दिली. मग ते रात्री येऊन त्यांना ताब्यात घेऊन हँडिंग ओव्हर करून त्यांना घेऊन गेले. मंगळूर पोलिसांना हँड ओव्हर केलं. हा, मंगळूर RPF. Mangalore RPF. त्यांची नावं भेटेल. नावं, हो, नावं एक इसमचं नाव होतं दिलबाग रिसा दिलबाग, वडिलांचं नाव रिसाल सिंग. चारीचे चारी लोक हे हरियाणाचे होते. दुसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं राजेश सन ऑफ लीलूराम. दुसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं मनोज कुमार सन ऑफ सदवीर सिंग. तिसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं जितेंद्र सन ऑफ पृथ्वी सिंग. हे चारही इसम हरियाणा राज्याचे होते. Bureau report, Gomantak TV. Cakra वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रस्न उप्राशिल्लो आसा. उदकाची नवी पायपलायन घालून लेगीत ह्या वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. दिसाक 18 वरां उदक दियात अशी आमची कांयच अट ना, मात दिसाक 2 वरां तरी नळाक उदक सोडात म्हणून थळाव्यांची मागणी. पळयात पुराय बातमी. काकोरा वाठारांत दिसान दीस उदकाचो प्रस्न वाडत आसा. घराक नळाची जोडणी आसा, मात नळाक उदक ना. उदकाचो प्रस्न सुटावो जावपा खातीर नवी उदकाची पायपलायन घातिल्ली, तरी लेगीत ह्या वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटा. दिसाक वरभर सुद्दां नळांतल्यान उदक येना म्हूण थळावे सांगता. दिसाक 18 वरां उदक दियात अशी आमची कांयच अट ना, मात दिसाक 2 वरां तरी उदकाची पुरवण वेवस्थीत करा अशी मागणी थळावे करीत आसा. आमी उदका खातीर आनी कितले तरी दीस त्रास सोंसचे पडटले असोय प्रस्न थळाव्यांनी ह्या वेळार केलो. जाता आतां कितले दीस जाले उदक येना? जाले कितले दीस बारीकूच येता हत. आनी कितले म्हणजे दिसाक कितले फावटी येता उदक? उदकूच येयना तुज्या ह्याच टायमार येता आमकां सांजेचे. कितलो टायम? कितलो म्हणून ते 2 बाजू वता वयता. हा वयता. आनी मागीर खंयसून हाडटा उदक? बांयचें आमी बांय ना आमकां. आनी तुजे कडेन जाता आतां हाडपाक उदक? कोणाकूय करूंक लायता बांय ना. बरें. आनी मागीर तूं आतां बांयचें हाडटा तर उदक? मेळना जाल्यार मागीर कोणाकूय बाय भरून घेता. म्हाजें मेन काय सारकें ना काडून काडपा. आतां कितले दीस जाले तूं अशें करता? येयना जाल्यार धांवता म्हाजी बांयची. उदक तर जाय. हय, उदक नासतना जाता. आमची भुरगीं आहा न्हू, भुरग्यांक न्हांवपाक उदक जाय. भुरग्यांक पळयना तूं कितलें उदक लागता तें. हय. तुमकां आतां डेली उदक येता? उदक येता पूण हेच भाशेन आतां एवरी वीक ऑफिसान वचोन सांगता तुमी ते येताच म्हणटा सारकें. पयले न्यू पायपलायन घालून 2 दीस उदक बरें सोडलें, बरें पास सगळें सारकें जालें, पूण ते दिसान आनी ना उदक. ओके. सदां म्हणून आमी वचपाचें ऑफिसान सांगपाक. हांवें मिनिस्टराक आमचो सुभाष प्रभू तेका लेगून फोन करून सांगलें, तेणी म्हाका आपूण पळयता म्हणून. आयज पासून तेजेर खबर ना. पूण ह्या उदकान आमी पीस काडपाचें. बिलां सारकीं भरपा आमी, बील सारकें येता, उदक येना पूण बील सारकें येता. पूण कितले म्हणजे दिसाक कितले टायम उदक? 2 हे कोल्ले लेगून येना उदक आमकां. तें बांय बांय. हां. हेच भाशेन उदक येता. मागीर कितें फायदो तूं सांग? न्यू पायपलायन घायला न्हू. एक वरूच येता. एक वर येयल्यार बरें, केन्ना अर्दें वर येता, कोणें देड वर येता, पूण एक बा ओके, सो ते कितले दीस जाले अशें चल्लां? सात आतां पयलीं 2-3 वर्सां कशीं जालें. आतां न्यू पायपलायन सेम प्रॉब्लेम तोच. कितें म्हण न्यू फायदो आहा? कितें मागणी कितें आहा तुमची? मागणी म्हणून उदक तरी लोकांक सारकें दिया न्हू. बिलां तुमी आतां दिता आनी उदकूय सारकें दिवंक जाय न्हू. आमचें कितें आतां तूं सांग, तो फाटीं सांगलो मिनिस्टर 40% लोकांक आपूण 18 वरां उदक दिता. हांवें ताका सांगलें, सर आमकां 18 वरां 2 वरां उदक दी आमकां. 18 वरां उदक भरतलें आनी तुमकां काम ना आनी दुसरें. आनी ताका खबर आहा एस टी लोकांची. तो एस टी लोक सांग्यार सांग्यार न्हू सुभाष बाब दिता, तो एस टी लोक चड न्हू. आनी हो तुमकां कितें सांगलेलें तुमी जेन्ना म्हाका मेळ्ळे? सांगलें तेन्ना आपूण पळयता आनी तुमचो तुमकां Problem 1-2 वरां solve. तरी उदक दी उलयता आमी. आमकां पायपलायन नवी घेतला, उदकूच आमकां सारकें येना. आतां बारीक येता, आमकां इतले त्रास करचे पडटा उदकाक लागून. आमी आतां बांयचें उदक लोक आतां पंप लायता आनी उदक भरता. कितें फायदो आमकां तो पायपलायन घालून? कांय फायदो ना आमकां. नवी लायन केन्ना घातलेली पायपलायनाची? नवी म्हयनो मात जातलो न्हू, म्हयनो मात जातलो नवी पायपलायन, तरी उदक आमकां सारकें सोडिना. मागीर तुमी कितें करता? आमी आतां तो आनी सदां ऑफिसान तेंच्या सोडटात म्हणून सांगता, पूण सोडिना. कितें करपाचें आतां? कौसूर आनी आमकां उदक भरचें पडटा, नळाचें भायर सावन आमकां उदक व्हरचें पडटा भरून. स्टोर करून दवरता उदक तर म्हणजे आयज म्हणजे 2 दिसांक बीन पावपाक जाय म्हणून, कित्याक गॅरंटी दुसऱ्या दिसा परत येतली म्हणून ना न्हू तुमकां? दोन आयदनां भरून दवरचें पडटा न्हू आमकां. मातसो प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून आमकां. ओके, मागीर बांयचें उदक सगळीं जाणां पिता तर तुमी? बांयचें पिना आतां, तें हें पिड्यार जाला न्हू बांयचें उदक. नळाचें आमकां भरून दवरचें, तें आमकां कपडे धुवपाक यूज करचें पडटा. कितले दिसांनी येता उदक? का उदक येच ना? उदक येता पूण बारीक येता. हां, जे पावना तुमकां? पावना तें. आनी रोखडें बंद करता. कितें आतां 6:30 सोडलें काय 7:30 म्हणल्यार बंद करता. एक वर लेगीत सारकें सोडिना. सामकें बारीक. आतां आमची पळय देंवटी बाय, देंवटेक म्हणल्यार फास्ट येवंक जाय आसलें न्हू, कांय ना, एक एक दीस येयनात. ओके, उदकूच मेळना. आनी तुमी उदक खंयचें पिता मागीर? बांयचें हाडटा न्हू, देवळा कडेन सावन कॅनान हाडटा वचोन. ओके, तुमकां म्हणजे बालदे बिलदे भरून दवरच्यो पडटा? हय, आतां उदीक सद्या भरून दवरचें पडटा पियोंक बांदून, आनी कपडे बाबडे मागीर बांयचे हाडटा. आमकां हेंवूय हाडूंक मेळना, पंप पयस जाता न्हू, लोकांच्या दारांतल्यान घेता लोक. कितले दिसांनी उदक, कितले दिसांनी येता? बोरिंगा पासून आमी बांयचेच हाडटा. ते टायम कोणाक आहा, आमी हेज्या हाडल्यान नासतली. सारकें बारीक आसता उदक? हय, आतां हे कोत्तलें काम. पावत ना. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. अंदू वर्सा शेतांचें लुकसाण जाल्यार शेतकारांक येता त्या 31 डिसेंबरा पयलीं लुकसाण भरपाय मेळटली. शेतकी अधिकाऱ्यांनी कांय जाणांची फॉर्मां दिल्यात, मात कांय शेतकारांनी ही फॉर्मां भरूं नात जाल्यार ती बेगीन भरून दिवची. नोव्हेंबर मेरेन सगळी तपासणी करून डिसेंबरात लुकसाण भरपाय दिवपाचें थारायलां अशेंय मुख्यमंत्री सावंतान सांगलें. मजगतीं पारंपरीक क्रेडीट कॉपरेटिव्ह सोसायटी विशीं मुख्यमंत्री उलयलो. तशेंच नोकऱ्यो तयार करपा खातीर सहकार क्षेत्र म्हत्वाचें आसा अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें. जशें क्लायमेट चेंज हाजो जो इफेक्ट जावपाक लागला, आमकां बदल करपाची गरज आसा. आमी पारंपारीक लायताले ते शेत न लायता आतां आमी एडवान्स टॅक्नोलॉजीच्या माध्यमांतल्यान वेगळे पीक घेवपाची गरज आसा. की शेतकाऱ्यां खातीर जे अंदू भात लायलें तें केदो व्हडलो लॉस जालो तो म्हाका खबर आहा, बट म्हाज्या लक्षान आसा तांचे पयशे डिसेंबराच्या 31 डिसेंबराच्या पयलीं सगळ्या शेतकाऱ्यांक जे आहा पळय न्ही ते आमी पयशे तांचे दिवपाचे आसा. कॅल्कुलेशन्स ऑलरेडी चालू केल्या हांवें, सगळे म्हज्या झेडिओनी तांचे फॉर्म्स ऑलरेडी सबमीट केल्या आनी ह्याच व्यासपिठा वयल्यान खंयच्याय शेतकऱ्यान जर लॉस जाला त्यांनी फॉर्म सबमीट करूंक ना जाल्यार जाता तितके बेगीन करचो. नोव्हेंबर पर्यंत तेंचे फॉर्म सगळ्यांचे स्क्रुटनी करून डिसेंबराच्या पयलीं तेंचे लॉस जाल्ले पयशे हे तांकां दिवपाचे आमी ऑलरेडी ठरयल्या. म्हणून म्हाका दिसता की सहकार ह्या चळवळींतल्यान अशा पद्दतीत, कारण ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात जेन्ना नॅशनल कॉपरेटिव्ह पॉलिसी 2025 भारत सरकारात सहकार डिपार्टमेंटाक खूब मोठो इम्पॉर्टन्स दिला, म्हणून 75 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी केंद्र सरकारान सहकार खातें हे नवीन सुरवात केलें आनी तेजो मिनिस्टर सुद्दां म्हणजे आमचे होम मिनिस्टर हे स्वता सहकार मंत्री आसात. आनी promoting the new ages cooperative societies, पारंपारीक क्रेडीट कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे दीस सोंपले, आनीक क्रेडीट कॉपरेटिव्ह सोसायटी नाका आनी गरजूय ना. म्हाजें तर म्हणणें आनीक परमिशनूय दिवं नाका. खूब जाले पयशे दी आनी घे, ते बंद कर आतां इल्ले, कारण ते फक्त कशा लोकांक लुटपाचे आनी हे धंदे आहा. त्या खातीर नवीन आमी वेगळ्या सेक्टरांत कॉपरेटीव सोसायटीज कश्यो सुरू करतल्यो हाजो विचार आयज जावपाची गरज आसा आनी तो जॉब क्रिएटर जावपा खातीर cooperative sector is one of the important sector. And being we as a touristic state, आमी गोंयांतल्या सारकेल्या टुरिस्टीक स्टेटीत there the various sector and service sector is one of the important sector in the state of Goa. Cansaulim टोंटे मरोड वाठारांत बेकायदेशीर कत्तलखानो चलोवपी अब्दुल आनी शब्बीर बेपारीक वेर्णा पुलिसांनी अटक केले. तशेंच तिगां म्हशींची सुटका लेगीत केली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या कत्तलखान्यांत तीग म्हशी बांदून दवरिल्ल्यो आनी तांकां उदक चारो कांयच उपलब्ध नाशिल्लो. काकणामुड्डी कुंकळेंतल्या हावसिंग बोर्डात सुमार 100 घरांचो मेगा प्रकल्प उबारपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या प्रकल्पा खातीर सरकारान 1 लाख चौखण मिटरा परस चड जमीन संपादीत केल्याची म्हायती उक्ताडार आयल्या. उपरांत थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केला. कुंकळेकारांक मेगा प्रकल्पाचो कांयच फायदो ना. हो प्रकल्प उबारपाच्या सुवातेर कुंकळे बाजारांत आशिल्ली शाळा ह्या जाग्यार स्थलांतरीत करची अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. आमी सद्याक पांजरकोणी आहात आनी ही टोटल एरिया म्हजे फाटल्यान आहा ती सायडीन आहा ती that was proposed to acquired by the government by the housing board. आनी आतां आमकां खबर मेळटा त्या प्रमाणे आमच्या कुंकळ्ळी जायते इश्यूज आहात, ते पॉल्युशन इश्यू आहा, मिसमॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आहा. त्या वाटेन NIT institute येयला, थिंगा लोक बोर्ड मारता, थिंगा जॉब सारके मेळनाय म्हूण, एडमिशन सारकें जायना म्हूण, आनीक जायते आनीक इलिगल थिंग्स हिंगा चलताय. आतां हें सगळें आसतना आनी एडिशनल आमचेर बर्डन घायला हिंगा हावजींग बोर्ड कॉलनी हाडपाक. म्हाका खबर ना ही हावजींग बोर्ड कॉलनी कोण फायदो घेतलो तो, पूण आमकां खबर मेळटा त्या प्रमाणे 50 प्लॉट्स ऑलरेडी पार्टिशन करून एप्रूव केल्या टावन कंट्री प्लॅनिंगान. आनी थिंगा additional area, total area acquired कितली आहली ती 1,26,000. So out of 1,26,000 21,000 square meter हे प्लॅनाचेर प्रमाणे डिस्प्युटेड म्हूण दाखयला, म्हळ्यार under litigation. So more than 1 lakh उरलो. आतां ही जमीन originally belonging to the Gomes from Panjarkoni आनी तेमी खूब हिंगा एजिटेशना पार्ट कोले, हिंगा आमकां तो प्रोजेक्ट नाक म्हूण. म्हाका याद आहा हांव जेन्ना पॉलिटिकल सेक्रेटरी आहलो जोकी आलिमान तेन्ना बाबू आजगांवकर हावजींग मिनिस्टर आशिल्लो, तेन्ना हिंग फावंडेशन स्टोन घालपा येयले तेन्ना ताका आमी परत धाडलो आनी इवन आमी प्रिवेंटीव अरेस्ट म्हणून एलॉंग विथ the minister आमी सगळे थिंगा गेल्ले पुलीस स्टेशनाचेर. आतां जेन्ना हो प्रोजेक्ट अंडर रॅप्स आहलो, म्हळ्यार कितें बंद जालो म्हूण आमी सगळे सुसेगाद आशिल्ले, पूण हे 3-4 दीस फाटीं जेन्ना पेंजीम गेलो तेन्ना हो म्हाका प्लॅन मेळ्ळो आनी जेन्ना प्लॅन मेळ्ळो म्हणटरीच म्हाका शॉक येयलो, कित्याक काय म्हळ्यार हो प्रोजेक्ट बंद केल्लो आनी हो आतां आमकां रिवायव कोणें केलो काय म्हूण, आनी हो रिवायव कोणा लागून जाता आमची बेनिफीट आसपा ना. एक्चुअली आमगे प्रपोजल आहलो, ओरिजिनल ओनरान प्रपोजल आहलो, हिंगा आमची स्कूल थिंगा कंजेस्टेड आहाय, ती स्कूल हिंगा कुर्का आहा ते भाशेन हिंगा घालची म्हूण. हिंगा आमकां हो हांव आतां उबो आहा तो पयलीं हो प्ले ग्रावंड हो हिंगा आमी लगून खेळ्ळाय. हांव कॉलेज टायमार हिंगा खेळोंक येतालो, that is 20-30 years back. आनी जेन्ना हिंगा हावजींग बोर्ड कॉलनी येयल्यार फ्युचर कितें आमगे कुंकळ्ळी लोकांचो, आतां हिंगा जमीन आहाय हूंय जमिनूय नाय. सो म्हगेलें सजेशन आहा, एडवायज आहा गव्हर्मेंटाक, ही पट जमीन आहा it should be utilise for proper suitable purpose. आनी आमचो डिमांड आहा आनी कुंकळकारांचो डिमांड आहा, हिंगा कुर्का स्कूल कॉम्प्लेक्स खोल ते भाशेन हांगाय बी स्कूल कॉम्प्लेक्स करचो. धारगळ स्टेडियमाच्या बांदकामा खातीर असोसिएशना कडेन सगळ्या तरेच्यो गरजेच्यो परवानग्यो आसा. ज्या स्टेडियमाची मुजत सोंपल्या तांचे खातीर नवी परवानगी घेतले अशें गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो अध्यक्ष महेश देसायान सांगलें. तशेंच नव्या स्टेडियमच्या सुवाते विशीं अजून निमाणो निर्णय जावंक ना अशें जीसीएचो अध्यक्ष महेश देसायान सांगलें. आजच्या तुजो आमकां तो हें मेळ्ळा त्या प्रमाणे ह्या 3 वर्सांक आमी ट्राय करतले स्टेडियम बांदपाक. सरकाराचो आमकां फूल सपोर्ट आसतलो. हांव जाणा सीएम तसो व्हेरी गूड स्पोर्ट्समॅन आनी म्हाका तरी तो ना म्हणचो ना, नाल्यार आमकां कोणाकूच ना म्हणचो ना, म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी आमी stadium need of the hour as I always say, बऱ्या भशेन क्रिकेट व्हरतले फुडें. जनरल बॉडी सांगलां की तुमी डिसायड करा. Mostly they want to make it at Dhargal, but थोडे म्हणटले मावलिंगे पयलीं. आतां धारगळ जाल्यार because connect to the airport is closer, Fatna आसा म्हणजे आनी it is a better place. But म्हजें एकूच सांगणें आसा की need of the stadium खंय तरी करुया, कित्याक गोंयकारांक क्रिकेट स्टेडियमान जाय आनी त्या प्रमाणे आमी वडाताण चल्ल्या ती खंय करची, मावलिंगे करचे काय धारगळ करची? अजून पासून आमी डिसायड करूंक ना. हे अजून पासून आमी डिसायड करूंक ना. एजीएमान आतां उलयल्या, शॉर्टली आमी डिसायड करतले खंयसर करपाचें आनी फायनलायज करतले. श्रीनगरांतल्या नवगांव पुलीस स्टेशनात 14 नोव्हेंबराक जाल्ल्या स्फोटात 9 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 32 जाण जखमी जाल्यात. जम्मू आनी काश्मीरचे पुलीस महासंचालक नलीन प्रभात हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो एक अपघात आशिल्लो. स्फोटकांचे नमुने घेतना हो स्फोट जालो. मरण आयिल्ल्या मदीं एक निरीक्षक, 3 फॉरेन्सिक पंगडाचे वांगडी, 3 गुन्यांव फांट्याचे फोटोग्राफर, 2 महसूल अधिकारी आनी एका शिवप्याचोय आस्पाव आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण श्रीनगरांतल्या नौगान पुलीस स्टेशनार 14 नोव्हेंबराक जाल्ल्या स्फोटात 9 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 32 जाण जखमी जाल्यात. जप्त केल्ले अमोनियम नायट्रेट पुलीस स्टेशनाच्या आवारात सांठोवन दवरिल्ले. न्यायालयीन पंगड ह्या स्फोटक पदार्थाची तपासणी करतना व्हड स्फोट जाल्लो आसूं येता असो दुबाव आसा. जम्मू काश्मीर आनी दिल्लींतल्या रेड फोर्टाच्या स्फोटा मदलो संबंद उक्तो जाले उपरांत थंय अटक केल्ल्या दुबावीत आतंकवाद्याची नावगाम पुलीस स्टेशनाच्या आवारात चवकशी सुरू आशिल्ली. ह्या वेळार जाल्ल्या स्फोटात जायते पुलीस जखमी जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. तपासणे खातीर वाठारांत हाडिल्ल्या अमोनियम नायट्रेटाक लागून हो स्फोट जाला. श्रीनगरांतल्या नावगाम वाठारा लागसार घडिल्ली ही घडणूक सीसीटीव्हीचेर कैद जाला. मरण आयिल्ल्या मदीं एक निरीक्षक, 3 फॉरेन्सिक पंगडाचे वांगडी, 3 गुन्यांव फांट्याचे फोटोग्राफर, 2 महसूल अधिकारी आनी एका शिवप्याचोय आस्पाव आसा. Bureau report, Gomantak TV. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 युनिवर्सिटी मस्त, फ्यूचर जबरदस्त. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाजे खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा, तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकां पर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलीशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवागांवांतले, गांवा कोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय, कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकांतलें गोंयांतलें एक जुनें वर्तमानपत्र, संपूर्ण गोंयची जी नॉलेज जी आमकां मेळटा, जी दैनीक म्हायती मेळटा, तातूंत ज्ञानाक भर पडटा. अशा तरेचो गोमंतक हो दैनीक. गोमंतक दैनीक जें आसा, हे गोमंतक दैनिकान सगळे तरेचें आंदोलन गोंयांत जी जाल्या आनी तेणे सदांच त्या आंदोलनाक भाग घेतला.